म्हापशा ग्रीन पार्का कडेन 21 वर्सां पिरायेच्या मोगिकेचेर प्राणघातक हल्लो करून प्रियकरान पळ काढलो. कारेंतल्यान प्रवास करतना दोगांय मदीं ल्हानशा कारणावयल्यान वाद जाल्ल्यान रागान बॉयफ्रेंडान गर्लफ्रेंडाच्या तकलेर स्पॅनर मारलो. हातूंत चली गंभीर जखमी जाल्ल्यान तिका सध्या म्हापशेच्या जिल्हो हॉस्पिटलांत उपचारा खातीर दाखल केला. फुडलो तपास चालू आसा. बिरेस्तारा म्हापशा ग्रीन पार्का कडेन एक धक्कोदायक घडणूक घडली. एका 21 वर्सां पिरायेच्या चलयेचेर ताच्या बॉयफ्रेंडान प्राणघातक हल्लो करून पळ काढलो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण कारींतल्यान प्रवास करतना दोगांय मदीं ल्हानशा कारणावयल्यान वाद जालो. ह्या वादाक लागून बॉयफ्रेंडाक बरोच राग आयलो. रागाच्या भरात तांणी गर्लफ्रेंडाच्या तकलेर पॅनरान हल्लो केलो. तकलेंतल्यान रगत येता तें पळोवन ताका रस्त्यार सोडून चल्यान घडणूक थळावयल्यान पळ काढलो. जखमी झाल्या चलयेक सध्या उपचारा खातीर म्हापशेच्या जिल्हो हॉस्पिटलांत भरती केला. म्हापसा ग्रीन पार्क सर्वीस रोड हांगासर एका चोडवाचेर भुगी हल्लो जाल्ल्याचो प्रकार सध्या समोर येत आसा. वास्को रावपी एक कपल, जे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड आसा, ते वास्को सायडीच्यान आपल्या फॅमिलीतल्यान म्हापसा ग्रीन पार्क सर्वीस रोडा कडेन पावतकच अशें कळून येयले की त्यांच्या मदीं गाडयेनूच एक वाद जालो आनी हो वाद जो आसा हो झगडेच्या रुपांतरान पावलो. जो चेडो आशिल्लो ह्या ट्रिकेच्या बारान तेणी गाडयेंतलो जो स्पॅनर आसा तो काडलो आनी चेडवाच्या तकलेर मारलो. ह्या असॉल्टान चेडूं आसा तें गंभीर जखमी जालें. तेन्नाच त्या चेड्यान त्या चेडवाक गाडयेंतल्या भायर काडलें आनी थंयच्यान तेणी पळ काडलो. जे सर्वीस रोडा वयल्यान लोक वयताले त्या लोकांनी ही सगळी घटना पळयली आनी तेंच्यांनी बेगोबेग 108 आपयलो. 108 धाडून त्या चेडवाक म्हापशेच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत सध्या उपचारा खातीर आयिल्लो. डॉक्टरांनी त्या चेडवाक डायग्नोज करना फुडें अशें कळून येयलें की त्या चेडवाक सध्या 7-8 अशे स्टिचीस पडलेले आसा आनी सिरियसली इंजर्ड आसा. फर्दर ट्रिटमेंटा खातीर डॉक्टरांनी तेका GMC प्रिफर केल्ले आसा. ह्या सगळ्याच्या घटनेचेर जे म्हापसा पुलीस आसा ह्या सगळ्याचेर चवकशी करीत आसा आनी जो बॉयफ्रेंड आसा जो फरार जाल्लो आसा त्याचो शोधात आसा. सध्या असो प्रश्न पडटा की ही जी कपल आशिल्ली, जे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड आशिल्ले, ते वास्कोच्या म्हापसा वाठारांत कित्याक येयली. हो जो बॉयफ्रेंड आसा हो ऑलरेडी चिंतून येयल्लो काय हल्लो करपा खातीर, असो सध्या प्रश्न पडटा. अशीच ह्या केसी फाटल्या अपडेटी खातीर पळयतात गोमंतक TV. हांव रिपोर्टर स्नेहा ओसोलीकर.